दाविदाचो पूत अब्रामाचो पूत जेजू क्रिस्त हांची वंशावळ. अब्राम इजाकाचो बापूय, इजाक जाकोबाचो बापूय, जाकोब जुदासाचो आनी ताच्या भावांचो बापूय, दावीद सलोमाचो बापूय, ताची आवय पयली उरियासाची पोतीण. जाकोब बापूय जुजेचो, हो पोती मारियेचो. इणे क्रिस्त म्हणटात त्या जेजूक जल्म दिलो. म्हणटच सगल्यो पिणगां मेळून हिशोब असो अब्रामा थावन दावीद पर्यंत 14, दाविदा थावन बाबिलोनियाचे परदेस पर्यंत 14 आनी बाबिलोनाचे परदेसा थावन क्रिस्त पर्यंत 14. बाबणानो, वंशावळ म्हणल्यार वळेरी, लिस्ट व जिनेओलॉजी. जेजू क्रिस्त खुद मनीस आनी इस्रायलीत म्हूण रुजू करचे खातीर सरवणनाराच्यो भासावण्यो घेतलेले मुखेल मनीस अब्राम आनी दावीद ताची पुर्वज म्हूण जुजे वाटेन ताची वंशावळ मांडून माथ्यू दाखयता. अशें करपाक कारण हें, जुदेवां भायर खाशा पुताक आनी समर्थी मुखार पुताक एक सारको मानताले. जुदेवाकूच न्हय पूण सगल्या लोकांक बऱ्यांक तशें पातक्यान जेजू सोडवून दिवंक आयला म्हूण दाखयता. बाबिणानो, आमचे पुर्वज पातकी जावं बागयोन जावं आमकां सगळ्यांक बागयोन जावंक आपयल्या. जेजूचे पुर्वज पातकी आनी बागयोन दिसती पडटात, पूण जेजू मनीस आनी देव ताचेर विस्वास दवरुया.